भुरग्यां विनोती कोरके माये perpeso corice tuja borgia paso vinoti corge mai perpeso corice tuja borgia paso vinoti corge हे पवित्र आत्म्या रोसणारा आनगे कृपेची भांडारा बोनी काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां ताळ तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें आनी संवसाराचें रुपूस तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया देवा आमचे बापा तुवें आमकां तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं वावरताची काळजां आनी मनां उजवडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच आमकां फावो कर. आमच्या सुया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजे देवा म्हजी भेट जावन जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन भरले आनी खालतें काळीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा हांव तुका सत म्हणटा हांव तुजेर पातयेता सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांत दूख धरता. म्हज्या पातकाची काकूत कर. आमेन. बाप साहेबाचें पासत आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाल मरे कृपेन मेरळे सवेस पोरचें सास मदें सुद्धा येवन सुद्धा तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या आसऱ्याकाल अमेरिक हांव हे भाग्यवंती मारी देवाची बेपरवा तो कोरिनाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय बिगडांतली ही अनुभूती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदराची माये तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भरता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्यो म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड ताळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीचे बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकांची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोडान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराचे बुरोवण्यांक खोट्या इश्टांक पॉजिटिव्ह पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवंक पाठ करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भोक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमऱ्यांचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टा उपद्रव मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशी राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेत अंदुकीन दुर्बळकायेन आनी आकांतांक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मौन बदलून देवाची परतून येवंक हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक.
मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतूच हांव सासणाक भितर सरतां ते घोडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घोडी पुरयान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पुरयान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग ही शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया सर पवित्रा आनी काकुसरा देवा जणें मनशा कोणाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारयेक जावंक आवय तुज्या एकल्यास्पदाची दी आमकां आमी प्रार्थांव तुका प्रार्थांव तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान ते क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नविनाचे मागले सगळ्यांनी म्हणचे शाश्वत शाश्वत आदाराचे आदाराचे माये माये पळे पळे म्हाका एका एका निर्भाग्या निर्भाग्या पातक्याक पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये चुचरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आश्रया आनी परमाशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो परमासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुज्या आत म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासणाची चाकोन कशी. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे ककुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांची कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव सयत वतली. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातक्याचेर ताळ्ळेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीन म्हूण म्हजो आत्मो. ओतोर वतो उपकार जो मागता तुजे ताई. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक उदीक करून एमकोणाच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाकाय हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सर्वेस पोटचे तें आसा अस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सर्वेस पोटचे तें आसा अस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सर्वेस पोटचे तें आसा अस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवती मरी आदार दी ओद्रुस्ताक सांपडलोल्यांक
मोजत कर वस्कोत ओस्कोत काळजाच्यान काळजाच्यान माग माग पडचे पासून पोचेपासून जा जा शरातीन शरातीन देवाचे म्हणराची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटलेल्या भेटयलोल्या पासत वस्तऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो एसाय बिणी आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खोंतीनी प्रार्थया ए सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तिच्या अवजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो लाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोल तुजी सरवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सस्नाच्या सस्नांक आमेन हे बो कोण बडे अंकवार मरिये उगडास दवर जी की कोण कोण तरी तरी तुजो तुजो आसरो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक सोदूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या परवाशान रावून हांव तुज्या गोफान धांवून येतां हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे तुजे सोर्शें हांव येतां हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबी रावतां हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कोर आमेन एक काकुत्सरा सुमिया जेजू ग्रोंत नासले काकुतीन आनी शेवट नासले मोगान ओजेपाच्या आल्तरावेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सुरोपुर्यान तुज्या दुलोप दोळापणान आमची मोती गिरणाच्या वयर तुजे सत्या चलय तुज्या बोल्या मोगान आमकां शिगुणांची वाट ताकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली एकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार हे वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताई आनी तुका तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुजे मोहिमेवंत देवस्थानांत सरकार बगूंक तुका सासणेच्या सस्नांक आमेन आमचे पिढीवंतांक शाश्वत आदाराचे मायेचो आदार मागुया बग करून गोळ्या आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात दुसरी पिडी आसा तांकां सगल्यांक सायबणी सशी हाडुया आनी तिची मजत तांकां सगल्यांक मागुया आमचो आदार सुम्याच्या नांवान ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमिया म्हजी मागणी आयक आनी म्हजें रुदन तुजेशी पावो सुमी आसूं तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थया प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुभवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळांतल्या कोणिश्टांतली आनी बगूंक पावूंक सासणेचें दादोसपण क्रिस्तांव आमच्या सुमिया वरवीं आमेन
Sorvespora eklaseva Sasna no manduka Sorvespora eklaseva Sasna no manduka Tumbo morto tu podvidar Tu ci moima sogliam fata Tumbo morto tu podvidar Tu ci moima sogliam fata Sorvespora eklaseva Sasna no manduka Sorvespora eklaseva Sasna no manduka बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो तुमचे सोवे असो मगळ बाबनिडो देव आमचे सोबे कितल्यो उचुऱ्यांक करता जाते फावटी आमी ह्यो बऱ्यो खबरो दुसऱ्यांक सांगचे बोलदेक जे आमकां वायट घडलां तें आमी वयर काडटा आनी आयज दोनूय वाचपां दिसांनी आमकां देवाचे बरे खबरीचे दूत मेळटात गॉड्स मॅसेंजर्स बो करून दुसऱ्या वाचपान जाकारियस जो मोनो आसलो आनी जाचे सोबेन देवान जायतें बरें केल्लें वचुरें केल्लें जाणटे पेरेर ताका एक भुरगो दिलो आनी जेन्ना ताणें देवाच्या बरी खबरीचेर म्हणजे देवान ताका सांगलें तुज्या पुताक जॉन म्हूण नांव घाल ताणें सनो पयले सुवातेर सोदपान म्हणून की आपणाक भुरगो जातलो म्हूण आनी मागीर सोदपणान देखून ताची जाप बंद जाली पूण आज जेन्ना देवाचीच कुशी तो करता जो हांव म्हणटा नांव घालता तेन्ना सनो आमच्या जाणां ताची जीव तोंड उगडटा तर आमच्या जिवितान सनो जायते फावटी देवाक आमी दिनवासुया जायत्यो आमकां वचुऱ्यां देवान केल्यात दुसऱ्यांक त्यो सांगुया आनी भाशेन देवाचे खबरीचे बरे दूत जावंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया आनी मिसान पावते परी वंटेकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाची भोगसणी ताकून सगळी म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजी सगळीं हांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरणान बरें सोडून हांवें जाती पातकां केल्यांत Omoso prad, ओमोसो अपराध ओमोसो बोबडो अपराध ह्या पासोत पाकी ओमोसो दान सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं Amen. सुमिये काकूत कोर Somya kakut kor, क्रिस्त्या काकूत कोर Krista kakut kor, सुमिये काकूत कोर Somya kakut kor. हे मिस आंबडिता फ्रांसीस झेवियर कोरिया हाचे आत्मे पासत देवान ताका सासणेची सुखाव करून ताचे पासत मागुया तशेंच जे आयज आपलो वाडदीस आपलो लग्नाचो दीस म्हणून देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी पिढी आसा ती भाव भयणां शाश्वत आदराचे माये वरवीं बरी जावंक हे मिसांत तांचे पासत मागुया आनी उगीच रावन हे मिसांत आमी कितें मागता बो करून शाश्वत आदराचे माये लागीं कितें मागता हे मिसांत ताजो उगडास करुया प्रार्थुया सर पवित्रा आनी सासणेचे देवा मनच्या श्रीमान तुज्या गणीत पुताच्या जल्माचो दीस लागीं पावलो अनंत आनी सर्व सक्तीक जावनूय आंकवार मरीचे उदोरीन तो अस्कोत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जेवंक आयलो ताचे वरवीं आमकां तुज्या किरकोळ चाकरांक तुजी काकूत मेळूं म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता राजभर चलिता सासणेच्या सस्तां
मालकियस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोत देव अशें म्हणटा, पळय, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलों. ज्या समयाक तूं सोदताय तो अवचीत देव मंदिरांत भितर सरतलो, आनी ज्या कराराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय वय तो येतलो, अशें दोलबारांचो सर्वेस्पोर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिसती पडटूच कोणाच्यान उबो रावूंक जायत? तो जावन आसा शेतीचें आकतें आनी दोबयाचो खार. रुपें नितोळ आनी निर्मळ कोत्तोल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतां धुवांक तो निर्मळ कोत्तलो आनी तांकां रुप्या आनी भांगारा वरी निबेल कोत्तलो. आनी तेन्ना तीं पुर्तेपणीन सर्वेस्पराक आपल्यो भेटवण्यो कोत्तलीं. जशें मागां आदल्या काळार तशेंच तेन्ना जुदाची आनी जेरुसल्याची भेटवणी सर्वेस्पराक मानतली. सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावचे आदींच एलिजा प्रवाद्याक हांव पाठयतलों. हांव येवन देसाचेर म्हजो शिराप पडना जावं तो आवय बापायची आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकवटायतलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. वतून म्हणया, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून वता. दुर्बळ्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. ताचो करार सांबाळतल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतल्यांक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वासीपणाच्यो. आपली भक्ती कोत्तेल्यांक सर्वेस्पोर आपलें काळीज उगडटा. फकत तांकां आपल्या कराराची तो ओळख दिता. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. पोरसांचो राजा तूं आनी पवित्र सभेचो बुनयादीचो फातर. तुवेंत मनशाक मातयेचो केलोय, ताची सोडवण करूंक ये. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे तुमची सवे सवे आसूं. आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
एलिझाबेथीक पोरसूं जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिची थंय व्हड दोया दाखयली म्हूण तिची शेजार सामारी आनी सोयरीं दायरी तिका पोरबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बालकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत ह्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक ताणें बापाय कडेन कुर्ब करून विचारलें. आनी ताणें फोळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं लोक अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी ताणें देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदयाच्या आख्ख्या दोंगरी मुळकांत ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकुतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगून म्हणलें, हो भुरगो कसो उतरतलो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगळ बाबंडू, एक म्हजो इश्ट, ताका एक भुरगो जल्मलो. आनीक एक पोलियो दितना, पोलियो इंजेक्शन दितना कितें तरी मिस्टेक जाली आनीक ताचो एक पांय तशेंच ताची एक सायड दवरली. आनी जायते ट्रिटमेंट ताणें केले, जायते डॉक्टरांक दाखयले, जायते हॉस्पिटलांत गेलो, पूण जावंक ना. आनी आयज पासून म्हूण बाब नो भुरगो एक वेजिटेबल कशें आसा. म्हणजे कितें, ही इज कॉन्शियस पूण बेडाचेरूच आसा. आनीक आयज पर्यान ही म्हजो इश्ट ताची पोतीन आनी भुरगीं ह्या भुरग्याचो सांबाळ करतात. ताणें बेडारूच रावन आपलो कोंबण्याव घेतला, आपलो क्रिज्म घेतला, ताका बिस्पानी भाशेन पोरबागी दिल्या. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आसा न्हू, हो म्हजो इश्ट म्हणटा, ताका हांवें विचारलें, हाजो कास्ती काडपाक तुका त्रास जायना, तुका बेजार जायना, तुका खरेंच जिवी जोड जायना तुजें. तो म्हणटा, ना फादर, ह्या भुरग्याक लागून जायतीं बेसांवां आमचेर देवान उतयल्यांत. पयलीं हांव देवाक शिणटालो, कित्याक असलो म्हाका भुरगो फावो केला. पूण ह्या भुरग्या वरवीं देवान म्हाका जायतें दिलां. एक फावटी हांव वालांकिनी वेतालो आनीक वेताना म्हाका जॅम आयली. आनीक हांव चलयतालो मोटर, जॅम येवन हांव सारको एका मोटराच्या फुड्यांत सामको एक्सिडंट जावपाचो. पूण आमकां देवान वाटायलें. हे भाशेन जायतीं देणी वो देव म्हाज्या गोरजांक पावला. आनी हांव समजतां ह्या भुरग्या उद्देशी देवान आमकां जायती शिकवण दिल्या. हो भुरगो बरो जावचो ना कांय प्रॉब्लम ना, पूण देवान म्हजे सगळें कितें बरें केलां तें हांव दुसऱ्यांक सांगूंक देवान म्हाका एक दूत कसो नेमला. गॉड हॅज गिवन मी अ मिशन टू बी अ मॅसेंजर ऑफ हीज लव एंड टेल अबाउट हीज डीड्स टू अदर्स. मुगल बाबून आयज अशेंच कितें जाकारियस आनी ताची पोतीन एलिझाबेथ ही देवाची बरे खबरीचे दूत जातात. दे आर मॅसेंजर्स ऑफ गॉड्स मायटी डीड्स इन देयर लायफ्स. तुमी जाणात, दोगांय जाणटीं, दोगांय वांसडीं आशिल्लीं पयलीं. आनी तुमी जाणात, वांसड्यांक समाजांत लोक मान दिना, तांची केबणां करता. आनी असलें उणेपण भोवन मुगल बाबडो जाणटे पिरायेर देव हे हांकां भुरगे फावो करता. आनी तुमी जाणात, पयलो जाकारियस आसता आमकां आनी जाणटे पिरायेर भुरगें. आनी तुमी जाणात, मागीर तो आसलो म्हूण देव ताची जाप बंद करता. आनीक देव ताका सांगतालो, पळय तो भुरगो जातलो, तुवें ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी जेन्ना आयज ताका नांव दवरपाची न्हू दीस येता, सगळीं
चिंता ताका नांव जाकारियस घालपाक कित्याक ताच्या बापायचें नांव जाकारियस. पूण जाकारियस ताका उगडास जाता. कशे भाशेन आपल्याक दूत दिश्टी पडलेलो आनी दुतान म्हाका अशें सांगलोलें ताका नांव फकत जुवांव दवरपाक जाय. आनी देवाचीच म्हूण भाव भयणीडो तो खुशी करता आनी हे भाशेन जुवांव म्हूण नांव ताका घालचें हे भाशेन बरयता फोलयेचेर. आनी तुका उपरांत आमी जाणा म्हूण भाव भयणीडो ताचें तोंड उगडटा आनी देवाची तुस्त तो करता. देवान आपल्या सगळें कितें कितें केलां. तरीसान आयज आमकांय बी ही शिकवण. चडशे फावटी आमी कितें करता, आमकां कितें उणें आसा कितें आमकां ना तें आमी पयलें वयर काडटा आमच्या मागण्यांत. सायबा म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, म्हाका ही वस्तू जाय, म्हाका ही वस्तू सदांच आमचें कंप्लेन लिस्ट ओ निड्स ओ वॉन्ट्स जायते आसात. पूण कितले फावटी आमी देवाक दिनवासता आसतना म्हाका हें फावो केलां देखून. भोव थोडी फावटी हांव तुमकां सांगोत आयलां दे से द ग्रेटस्ट क्युअर दॅट कॅन हील अस इज द सेन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड. म्हणजे आर्गां दी देवाक. जस्ट थँक गॉड फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. आनी तूं पळयतलो तुज्या जिवितांत कितले पॉजिटिविटी येता ती. चडशे फावटी आमच्या जिवितांत सुद्दां नॅगेटिविटी, म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, म्हाका हें दिवंक ना, हें दिवंक ना. ऑलवेज देर सो मच ऑफ नॅगेटिविटी इन आवर लायफ. पूण जेन्ना आमी देवाक दिनवासता साहेब म्हाका ह्यो वस्तू तुवें केल्यात, तुमचें जिवीत बदलतलें. तरीसान असलें मन आमकां मागून घेवया आनी देवाचे खबरीचें दूद जाय. लेट अस टेल गॉड्स मायटी डीड्स, टेल टू अदर्स. हे भाशेन देवान जे भाशेन जाकरियासा सोबें वचुऱ्यां केल्यांत त्यो देव आमचे सोबें करता आनी केल्यांत. तर असलेंच आमकां काळीज आनी मन दी म्हूण आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया अशें आसा. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. कुणाली आत्मा तुका दिता बाबा, कुणाली आत्मा तुका दिता बाबा. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. तूच आमच्या आत्म्याक राजवट चलय बाबा, तूच आमच्या आत्म्याक राजवट चलय बाबा. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. Soulwesporak म्हणून घे आमची दाना, म्हणून घे आमची दाना. म्हजे बामदय आमचें बलिदान सर्वपवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा, ह्या बलिदानान तुजी भक्ती सोपुनायेन आमी करूंक पावता. ताचे वरवीं तुजे बोगसणें आमकां सोपुनायेन मेळूं म्हूण आनी आमच्या सुर्बुणाराचो जुल्म शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी समोरूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ते सर्वेस्परात आयबात. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र सासूंचे देवा, सोब काडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रभारांनी पुरगुटले उतरा वरत्या मुखार आंकवा मारीन ताका सांबाळलो जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संरसान तोय जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाखणीची. देखून आतां निवृत्तां बरोबर आनी सगळ्याच्या सोब बरो सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पूर तूं स्वर्ग आनी संसार बलात्रिशा वैभवान असो तुका सोय सर्वेस्पराची नावी ताका सोय असो तुका सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेळच्या आदी ताणें उंडो घेतलो कधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणजे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरा जबाबदारीन भावाचो सगळं परगोटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाच पियेता तितले फावटी तुवें भोवोन सोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्बे एकठांय कर म्हूण आमी निमृतायेन मागता. सर्वेस्पराक बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजीवपणाचो बोरवास धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळना समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुका मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांकां मरे देवाची माय सांगात तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दोन पितान सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. देवान आमचे सगळे जायती वचुऱ्यां केल्यात ताचे बरी खबरीचे आमी दूध जावंक देवाची पदवी आमच्या जिवितान ओळखूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा सोरिकेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरवाशीन नोतरेकता तर आमकां तुजी दया काकृतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वाकतांतली वाटाय. कित्याक सोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जे येताना राजभोज उरयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दियात.
देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. सुमियाची कुसा तुजी कूड रगत हांव शेंग वेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्तडे नासावन पूण तुजे काकुतीर म्हजी आत्म्या तुजेच कुडीक भलायकी आनी पद दिवं. हो जावन आसा जीव जेजूज आमकां जोण एकल्याक आमचे सुबेंचे उचुऱ्याक गेल्ल्यान देवान ते दुसऱ्यांक सांगूंक आनी भाशेन ताची बरी कोबरेचें दूद जावंक उलो करता. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सोकल्यान ती सुभागी. सोमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Moga Jesuyo tuyo Bawa boiling betogyo Kazan damcha ravukyo Chivin damche bodukyo Gotai tuji betuvi Buzunam kahatuji So so I'm coming Favor dikli bolaki Godai tuji tuvi Buzwunam kahatuji So so I'm coming Favor dikli bolaki Moga Jesuyo tuyo Baba boiling betogyo Kalsang damcha ravukyo Chivi amche boglukyo कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी. दयाल देवा सगळी रुचणींक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणी दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजी खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक
सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जेजू आमच्या काळजांत येला आनी जायत्यो वचोऱ्यां आमचे सभेंत ताणें केल्यात. ह्या सगळ्या वचोऱ्यां पासत हेच जेजू के वेळार दिनवासुया आनी सदांच ताचे बापाचे पदवेचेर आमचो भावात गोश करूं म्हूण हे वेळार ताचे लागीं मागुया. उबी रावया. प्रार्थया प्रितीचे बापा सुगीच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्यो. आतां कोरोनायेन आमची काळजां तुजी शांतीन बोर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येदोर तेदना पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. फाल्यां निमाणो आमचो आग 11:30 वरांचेर जातलो. तुमकां खबर आसल्यार आमचे मीस भायर जातली आनी कोणाक जर तो येवं खाता आनी जाणटीं आसात ताका आमी भितर इगोजीन तांच्यान येवंक जाता जाणट्यांकूच. आनीक सकाळीं मीस आसतलें 8 वरांचेर नाजाल्यार तुमी त्या मिसाक येवंक जाता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे सुबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Maria, mai curpeci, coda vinsul moleni. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Maria, mai curpeci, coda vinsul moleni. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Budu loptu cena, gazan mocha bomda. Mova worthy gorsa, Jibir mochi keroida, Moga chimai mochi, Tuche